नमस्कार and welcome to Kudla Vibes. गेले त्या शनिवारा पेद्रूच्या सोकेंत लोकांची वडखेट सुमार 2.5 लाख लोक पापा फ्रांसिसाक अंतिम आदेश मागोंक थंयसर हजर आसलो. सबार देशाचे अध्यक्ष प्रधानी थंयसर आसले. भारताची राष्ट्रपती श्रीमती द्रौपदी मुर्मू थंयसर हजर आसली. अमेरिकेचो अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प थंयसर हजर आसलो. सुमार 130 देशांचे प्रतिनिधी थंयसर हजर आसून पापा फ्रांसिसाची मोर्ना रीत संपली. आनी तो एक स्पष्ट जाता की पापा फ्रांसिस कितलो प्रभावी आंतरराष्ट्रीय मुखेली आनी तो खरेंच एक लोकांचो पापा. वय आनी मुखार पापा फ्रांसिस ना पूण ताच्या उतरां आनी करण्या मुखांतर ताच्या जिणे मुखांतर ताणें सोडून गेल्ली लिसांवां आनी जायके अमर जावन आसात. तर आयच्या व्हिडिओंत पापा फ्रांसिस तावन आमी शिकज जाल्ली 10 लिसांवां खंयची पापा फ्रांसिसा विशयांत हांवें समजल्ली माहिती तुमचे सगळे वांटून घेवंक हांव कशी व्हरतां. आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करिनासतना हो व्हिडिओ जर तर तुम्ही पळोवन आसात तर दया करून आतांच सबस्क्रायब करा. बेल आयकन क्लिक करूंक विसरू नाकात. पयले दिसा मोवळ्यान उलया, खबरो करिनाकात. पापा फ्रांसिस म्हणटा गॉसिप कॅन ऑल्सो किल. म्हणजे खबरो केल्ले वरवीं आमी आमच्या उतरां मुखांतर दुसऱ्यांक आमी लगट करता. काळजां गायतात, संबंध तुटून पडतात. पापा फ्रांसिस मुखारसून म्हणटा गॉसिप इज पॉयझनस. आमी चिंतूंक पुरो खबरो केल्ले वरवीं कांय बदक ना पूण कोणा विशयांत आमी खबरो करता तांकां मात्र ताचें दूख कळीत आसूंक जात. एक फावटी म्हज्या विद्यार्थ्यांक हांवें एक सवाल केलें, कोण चड खबरो करतात, दादले मनीस वा स्त्रियो? आनी हांवें स्त्रियांक विचारतना चेडवां भुरग्यांक विचारतना तांणी सुरवेर म्हळें चरके भुरगे म्हणून. उपरांत ती ओपली वय आमी चेडवां भुरगीं चड खबरो करता. आनी हेंच सवाल हांवें चरक्यांक विचारतना ते म्हणाले चेडवां भुरगीं पूण तेय म्हणाले आमीय खबरो करता. वय हांगासर कोण चड खबरो करतात ते प्रामुख्य न्ही पूण विशय कितें म्हळ्यार पापा फ्रांसिसान सांगले परी आमी खबरो केल्ले वरवीं तांचो कांयच फायदो जायना. खबरो केल्ले वरवीं कितें बदक आसा म्हणलें म्हज्याच जिणेचे अनुभवा मुखांतर हांव तुमचे लागीं वांटून घेवंक हांव कशी व्हरतां. हांव परगांवांत वावर करनासतना पोटी आमच्या स्टाफ रुमांत बसून आसतना आमच्या स्टाफ रुमांत म्हजी एकली सहभावरडी तिच्या चेहऱ्याचेर फाटी वणकोण थंयसर ती जेमेवन आसली. आनी हें पळयल्ली म्हजी अनेकली लागसर बसून आसची सहभावरडी म्हजी सरशी येवन अशें म्हणाली, आळे पळय तुजे फ्रेंड हांगासर ऑफिसान न्हिदोन आसा, ताका घरान न्हिदोंक वेळ ना गे, ताका इल्लें तुका सांगूंक नजो. आनी हें उतर आयकून म्हाका भोगलें. ती म्हजी सहभावरडी थंयसर न्हिदोन आसली तिच्या तोंड कोणाक उपास जावं नासलो. भौशा तिका पुरो समजल्ली वा तिका भलायकी बरी नासली त्या खातीर थोडो वेळ ती सुशेग घेवन आसली. पूण ही स्त्री म्हजे सरशी येवन तिच्या विशयान खबरो करूंक लागली. आनी हांवें तक्षण तिका जाप दिलें, तुमी दोगांय एकाच बिल्डिंगांत रावतात, तुमी दोगांय एकच भास उलयतात आनी तुमी दोगांय एकच धर्माक सेरवतात. अशें आसतना तुमी दोगां फ्रेंड्स आसचे नेंगी आनी तुवेंच कित्याक वचून तिका सांगूंक नजो. इतलें सांगताच तिचें तोंड बंद जालें. हांगासर हांव इतलेंच सांगूंक अपेक्षिता की आमी खबरो करूंक आमकां सुलभ पूण हाचे तावन कोण खबऱ्यांक वळख जातात की तांकां मात्र हाचें दूख कितें म्हण कळीत आसूंक जात. ह्या सन्निवेशांत पापा फ्रांसिसान दिल्लें तें जनवाय सार्वकालीक आनी सगळ्या संवसाराक अप्लाय जाता म्हणून हांवें सांगेत. पापा फ्रांसिस जावन आमी शिकेत जाल्लें दुसरें लेसांव सदेंपण. तो म्हणटा लिव्ह सिंपली, सदेपणान जियेया. हें उतर ताणें सांगलें मात्र न्ही, ताच्या जिणे आनी करण्या मुखांतर ताणें जिवन दाखयलें. सिंपल लिव्हिंग अँड हाय थिंकिंग म्हणलें चिंतप आसा. पापा फ्रांसिस हेंच ताच्या जिविता मुखांतर ताणें रुजू केलें. तिसरें लेसांव परिसर आनी भूंय संरक्षण करया. तुम्ही जाणांत सुमार 30-40 वर्सां पयलें आमच्या गांवांत हवो कसो आसलो. तवळ सबार घरांनी फॅनां नासलीं तरी पूण दग सोसूंक जाताली. पूण आज फॅनां आसल्यार किमशिल्या दिसांनी दग सोसूंक जायना. चडतो घरांनी आज एसी आसा कित्याक भुंयचो तापमान तितल्या मट्टाक चडला. तुम्ही जाणांत आमी ल्हान आसतना पावशिल्या दिसांनी सराक पावस येता. आतां पावशिल्या दिसांनी पावशिले दीस गिमशिले दीस म्हळ्यार कळना. कित्याक एक दीस पावस येता मागीर 4 दीस पावस ना, परत पावस येता परत पावस ना. सगळें अल्लोला कल्लोलो जाला.
पावसत पडनातल्या राष्ट्रांनी एकच पटी आवरेवचे आमी पळयला आणि आज असली रूख सडां सगळी नास जावन गेल्यांत खंय पळयले रे काटवना धरणी पंदल्या उदकाचे मट्ट सकल देवला अंतर्जल आमी म्हणटा ते सकल गेला परिणाम जावन पिवच्या उदकाचो तत्वार सबार शहरांनी बदला खंय गेल्यार प्लास्टिक आणि सगळे मेळेपण आमच्या कार्या सोबनांनी कितलेशे जेवण आमी पाड करता हाचे तावन आमचे परिसर कितले मेळटा आणि आमच्या भुंयक कितले हे बदक हाडटा म्हणल्यार आमी समजना ह्या सन्निवेशांत पापा फ्रांसिस आपल्या लावदोतो सी म्हणल्यार पत्रांत परिसर संरक्षणाच्या विशयांत आणि आमकां आसची ही एकच भुंय रातच्या विशयांत आमकां सत्राय सांगता खंडीत जावन पापा फ्रांसिसान दिल्ली ती जानवाय सगळ्या संवसाराक लागू जाता आणि ती सार्वकालिक जावन आसा चवथेले साव सोंखो बांदा पागोर न्हय बिल्ड ब्रिजेस नॉट वॉल्स अमेरिकन कवी रॉबर्ट फ्रॉस्ट हाणें बरयलेलें एक अपुर्बायेचें कवन आसा मेंडिंग वॉल्स आणि ह्या कवनांत कवी आणि ताचो शेजारी तांच्या दोनूय घरच्या मदगत आसचे ते पागोर रिपेरी करच्या विशयांत ते संवाद चलयतात आणि एकलो म्हणटा ह्यो पागोर पाड जाला आमी रिपेरी करचो बरो आनी ताचो शेजारी म्हणटा हांव चिंता ही रिपेरी करचो गरज ना हाचे मुखांतर आमच्या मदें कांय समस्या उदेवचे नात तेवळ आनी एकलो म्हणटा ना ना ते सामा केल्यारच बरें कित्याक गुड फेन्सेस मेक गुड नेबर्स म्हणजे आमचे मदें पागोर आसल्यारच आमचे मदें बरो संबंध दवरूंक जाता हे म्हजें तें तुजें म्हणल्यार डिफरन्स करूंक जाता आज तेंच जावन आसा न्ही गे मनशा मदें आज पागोर उदेल्यात एकल्याक पळयल्यार आनेकल्याक जायना आणि राष्ट्रा मदें आमी हेंच पळोवन आसा आज राष्ट्रा मदें पागोर उदोवन कितलीशीं झुजां जाल्यांत आज आतंकवाद एक आंतरराष्ट्रीय समस्या जाला कितलेशे निरपराधी हाका बली जावन आसात कित्याक मनीस सांको बांदच्या बदलाक पागोर उबारन आसात आनी ह्या सन्निवेशांत पापा फ्रांसिसान शिकयलें तें लेसांव सांको बांदा पागोर न्हय हांव चिंता हे प्रस्तुत न्हय केवल आयच्या काळार आनी मुखार येवच्या सर्व काळार आनी सगळ्या संवसाराक हे लागू जावचें आसलें पंचवे लेसांव मनशा पयलें मुनाफो मागीर आजकाल थोड्या कंपनींनी अशें घडटा मनशांक कामाक हाड घेतना जर तर एक स्त्री गुरुवार आसा तर तिका कामाक हाड घेवंक जायत्यो कंपनी फाटीमुखार पळयतात आनी थोडे फावटी गुरुवार आसल्या स्त्रीक कामांतल्यान काडल्लेय दाखले आसात कित्याक तिका आवयपणाची रजा दी जाय पडटा हाचे मुखांतर कंपनीक जायतो लॉस जाता देखूनच असल्या एका परिगतेंत पापान दिल्लो संदेश लेसांव हाच्या समाजीक अप्लाय जावचें तसलें जावन आसा व्यक्ती पयले मुनाफो मागीर पापा फ्रांसिस कन्झ्युमरिझमच्या विरोध ताणें ताळो उठयलेलो आसा मनशाक ग्रेस्तकाय जाय पूण ग्रेस्तकायच प्रदान जावंक नजो मनशा मोला ह्युमन डिग्निटी वा मनशा गौरव प्रदान जावन आसा म्हूण पापा फ्रांसिस आमकां शिकयता पापा फ्रांसिसान शिकोवचें सवेले सावन वेळ विबाडी नाकात पापा फ्रांसिस आमकां शिकयता आमी आमच्याच संवसारांत मग्न जायनासतना हेरां खातीर प्रत्येक जावन असहायक आशिल्ल्या व्यक्ती खातीर आमी वेळ करसूंक जाय सतवेले सावन परकी मनशांक दयाळ जाया पापा फ्रांसिस सुमार मुस्लिम निराश्रितांक वातिकनाक आपोवन हाडन तांकां थंयसर आसरो दिता तांकां खावंक जेवंक दिता तितले मात्र न्हय ग्रेस्त राष्ट्रांक तो उलो दिवन निराश्रितांक आसरो दिवंक तांकां विनंती करता आनी हाचे मुखांतर तो खुद्द एक देख दिता आमी परकी मनशांक दया दाखोवच्याक आठवेले सावन नवे शिखा आनी वृद्धी जाया पापा फ्रांसिस उर्बा वा क्युरियोसिटी संवाद आनी आत्मविमर्शो हाका प्रामुख्यता दिता नवेले सावन कळतेपणाचे मुखेली जाया तुम्ही जाणात इलेक्शना वेळार आमचे राजकीय मुखेली हात जोडून आमच्या घरा बगलाक येतात पूण तांचे काम जाल्लेंच ते आमकां विसरतात उपरांत
आम्ही हात जोडून ताच्या घरा बगला गेल्यारी आमची कामां जायना. ह्या सन्निवेशांत आमच्या मुखेल्यांनी खलतेपणान लोकांची सेवा करूंक जाय म्हणलो संदेश सार्वकालिक जावन आसा. निमाणे आनी दवे लिसांव बरोवसो आमकां फुडें व्हरूंक न्हय भे. आमच्या जिवितांत आमी चिंतनांतले घडलेल्या वेळार आमची भलायकी बिगडलेल्या वेळार आमी भियेता, कंगल जाता, बरोवसो सांगता. आनी ह्या सगळ्या परिस्थितींत पापा फ्रांसीस आमकां बरोवसो साणी नासतना जिवंक उलो दिता. मनशाक सगळें असल्यार बरोवसो एक नासल्यार ताणें सगळें होगडायलें बरीच. तुम्ही आयले वार पळयलें धवेच्या पियुसीच्या परीक्षेंत फेल जाल्लीं सबार भुरग्यांनी जीवघात केलो. कित्याक तांकां परत परीक्षा बरोवचो अवकाश आसलो, पूण तांणी तांचेरच आनी देवाचेर बरोवसो होगडायलो. देखून पापा फ्रांसिसान शिकयलेलें तें लिसांव खंयच्याय परिस्थितींत कम वॉट मे बरोवसो आमी सांडूंक नजो. तर पापा फ्रांसिसान शिकयलीं ती 10 लिसांवां न्हय केवल आमकां क्रिस्तांवांक वा कातोलिकांक उपकाराक पडची, ही 10 लिसांवां सर्व लोकांक उपकारा पडची जावन आसात. ती सार्वकालिक आनी सगळ्या संवसाराक लागू जावची जावन आसात. एकाच उतरान सांगचे तर पापा फ्रांसिसान शिकयल्ली लिसांवां सदांच अमर जावन उरतलीं. परत मेळया मोगसो.